3 दिसांची असेंब्ली सेशन आपयला म्हणून अशें आयकलां. सो तुमचे विशय सांगा कशी आसतली पळय ती फावट. ऑलरेडी कितें केलां सरकारान 3 दिसांचें सेशन घेवपाचो डिसिजन घेवन माननीय राज्यपालान ताका मान्यता दिवन आमी सेशन समन केलें जें पळय आसा पळय समन राज्यपालान जें पळय असेंब्ली सेशन समन केल्ल्या तेजी ऑर्डर ऑलरेडी सगळ्या मेंबरांक पावल्या. 31 ऑगस्ट आनी 1 आनी 2 सप्टेंबर अशा पद्दतीन 3 दिसां सेशन आसतलें. आनी 3 दिसां सेशनाक जो पळय कितें बाकीचो वेव्हार आसपा जाय आमगेलो बिजनेस तो त्या प्रमाणे येतलो. पूण आजून पर्यंत बिजनेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग जावना. त्या मिटिंगेक तो पयलीं एप्रूव करून घेवचो पडटा आनी त्या प्रमाणे फुडें वयतले मागीर. कित्या खातीर ह्या दिसाक व्हेरी शॉर्ट कित्याक सेशन ना व्हेरी शॉर्ट अशें न्ही. कशें आसता की सरकार सेशन कितले दीस घेवचें तें ठरयता आनी एकदां सरकाराचो निर्णय जालो तेजे नंतर मागीर तेची ती सगळी फुडली कारवाई जाता. सो पूण 3 दीस पावतले सर. आतां 3 दीस सरकारान निर्णय घेतला तितून कितलो जो पळय बिजनेस जाता तो नेमा प्रमाणे जो कितें आसता बिजनेस जातलो. मागीर उरलेलो बिजनेस उरले आनी बिजनेस उरपाचो न्ही ना. बिजनेसांनी उरपाचो कितें आसा की जो बिजनेस घेवपा जायो तो बिजनेस आमी घेतले बिजनेस एडवायजरी कमिटीक आनी त्या प्रमाणे हाव डिसायड. लॉंग द असेंब्ली सेशन वील गो पर डे देन लेट देखून वयतली मागीर. न्ही कशें आसा की थंय जेन्ना पळय ती सिच्युएशन येतली जेन्ना आनी त्या प्रमाणे तेजे तो पळय टायमींग आसता तो ठरतलो. नाजाल्यार रेगुलर पळय जो पळय टायमींग आसा त्या टायमिंगाक केन्नाच चडशें सेशन म्हणटा तें जायना आनी तें कामकाज त्या दिसाचें कामकाज सोंपना कित्याक सगळ्या सदस्यांक उलोवपाचें आसता. आनी त्या प्रमाणे मागीर आमचें सरकार जें पळय आसा भितर हावजान तें सरकार तांकां उत्तरां कितें दिवपाचीं दिता आनी तशें करून तो जेन्ना समज जर टायमींग जर प्रोलॉंग जालो जाल्यार त्या प्रमाणे हावस ठरयता की बाबा आमी केन्ना तें करुया तें. लास्ट असेंब्ली आतां ही आसतली आतां ती सो जितले इश्यूज पेंडींग आसले ते इश्यू सगळे रिजॉल्व करपा खातीर एक लॉंग सेशन जाय आसलो कित्याक मागीर असेंब्ली ना. न्ही अशी कशें आसा की आतां आमचे जे पळय विरोधी पक्षाचे जे आमदार आसा जावं लिडर आसात त्या लोकांनी ते हो प्रश्न उपस्थित केल्लो आसा की अशा पद्दतीचे प्रश्न आसा ते लोकांनी आमकां मांडपा जाय आनी सेशन चड दीस आसचें असो विशय मांडलाय तेणी. पूण म्हाजें काम कितें एक न्यूट्रल मनीस म्हणून की स्पिकर म्हणून जें कितें पळय ठरता आमच्या वेळापत्रकेनुसार त्या प्रमाणे फुडें वचपाचें. सर ऑपोजिशनाची मागणी आशिल्ली की 15 दीस जावचे म्हणून. न्ही ऑपोजिशनाची सदांच मागणी कशी आसा की सरकार जें पळय कितें करता तेजेर ऑपोजिशनाची मागणी आसताच आनी ती मागणी कितपत पळय योग्य आसा आनी कशे पद्दतीन करपा जाय हेचे निर्णय सरकार घेता. पण हाव 3 दिसांनी इतलें सगळो कामकाज कसो जातलो सर. 3 दिसांनी म्हणजे कशें आसा की क्वेश्चन आवर हो आमगेलो पिरियड येतलो. तेजे नंतर मागीर कॉलिंग एटेन्शन्स मागीर कोणाचे पळय जी पयलींचे पळय जे पळय कितें विशय आसा काही उरलेले पळय पयलींचे प्रश्न बीन आसा ते येता फाटल्या सेशनाक जे पळय फुडल्या सेशनाक उरलेले आनी बाकीचे जे पळय नॉर्मल कितें बिजनेस पळय आसपा जायो तो सगळो इन डिटेलाक म्हणटा तो 3 दिसांचो जे पळय हें आसा कामकाज आसा तें कळटलें मागीर जेन्ना पळय एकदां पळय आमी तें हें काडलें ऑर्डर काडली त्या दिसाची तेन्ना कळटलें मागीर.